शोर देवा गोस्तीचे आकाच आमी थंय मेळोंक वचपाचे पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसालाक्या पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसालाक्या. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानी भयणीनो थोड्या वेळा शांत राहून आम्ही केल्या पातकांचो उडास करूया आणि देवा कडेन भोगसणे मागया. हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायदा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमचे काकूळट करूंक आमचे पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sonia, Sonia, kaput ko sa lunya. Sonia, Sonia, kakut ko. Krista, Krista, kaput ko. Krista, Krista, kakut ko. Sonia, Sonia, kaput ko. Sonia, Sonia, kakut ko. Sonia, kakut ko. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय तांच्या जिविताचें सर गणीत आनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. या मागता आमच्या समया तुज्या पुता लागीं तो खरो देव तुजे सवयेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सरस्पर देव मेमरेच्या पवित्र रुखा लागीं अब्राहमाक दिश्टीक पडलो. तेन्ना अब्राहम दनपाराच्या दगीक थंबाच्या दारा लागीं बसून आसुल्लो. ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसार उबे आसले ताका दिसले. तांकां पळयतच थंबाच्या दारा कडसो उठोवन तांकां मेळोवंक तो धांवलो आनी धरणीर सरपटोवन तो म्हणा लागलो, सायबानो, हांव तुमकां मानवाल्यान जाल्यार तुमच्या सेवका सोवे रावनासतना मुखार वचनाकात. इल्लें उदक हाडून दिता. तुमचे पांय धुवन रुखा पोंदाक विशेव घेया. हांव इल्लो उंडो हाडटां. फुडें वेचे पयलें तो खावन इल्ली गटाय घेया. ह्या पासत तुमच्या सेवका घरा तुमी आयल्यात. ताणें जाप दिली, तुवें सांगिल्ले प्रमाणें कर. अब्राहमान तुर्तान तंबाक धांवून सारा सरसीन गेलो आनी तिका सांगी लागलो, वेगी 3 शेर पीठ मळ आनी बकऱ्यो कर. उपरांत गोरवां आशिल्ले कडेन तो धांवलो आनी तरणे आनी पुडपुडीत वासरून ताणें विंचलें आनी तें साकराक दिलें. साकरान तुर्तान रांदप केलें. उपरांत अब्राहमान थंय
दूद आनी रांदिल्लें मांस घेवन तांचे मुखार दवरलें. ते जेवतना अब्राहमाचे ताचे बगलेक रुका मुळांत उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, तुजी बायल सारा खंय आसा? ताणें जाप दिली, ती थंय तंबांत आसा. तांचे पैकी एकल्यान म्हळें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलों. तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चरको भुरगो जातलो. सारा तंबाच्या दारा लागीं ताचे फाटल्यान रावन तें आयकलें. अब्राहम आनी सारा म्हातारीं जाल्लीं. उतर प्रायेक ती पावुल्लीं. साराक म्हयन्याचो स्राव बंद जाल्लो. देखून सारा आपणा इतल्याक हांसोन म्हणा लागली, हांव आतां जरून गेल्ली म्हातारी आनी म्हजो घोवूय म्हातारो. अशें आसतना कुडीची दादोसकाय कशी म्हाका परतून मेळची? तेन्ना सरस्परान अब्राहमाक विचारलें. सारा कित्याक हांसली आनी म्हणाली, हांव आतां म्हातारी जाल्यां आसता म्हाका भुरगें कशें जावचें? सरस्पराक कितेंय आसाद ना. फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव तुमगेर येतलों. तेन्ना साराक एक पूत जातलो. सारा ना करून हांव हांसूंक ना म्हूण म्हळें, कित्याक ती भियेली. पूण ताणें जाप दिली, ना, तूं खरेंच हांसल्याय. देवाचें उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Moso otmo sorves pora pakanta moja tarka deva sove murgota. Sobre Maria. Moso otmo sorves pora pakanta moja tarka deva sove murgota. Danelan mica kornice tisztkali Soglio pindka maka pagi muntolio Sorbolistan maka keli ochapa Povitro ochit soda orchit tacena Moso otmo sorbes porak vakanta Moja tarka deva sove murgota आपली भक्ती कोतोल्याताय आमचो देव पिंडकेन काकलो तो यादा कोयता आपलो बोलिश्ट हात उबारून सोर्वेस पोर खालसांत मोनांत गोरू दोरतोल्यांक धावडायता मोसो ओतमो सोर्वेस पोराक वाकंता मोजा तारका देवा सोवे मुरगोटा उगडास तोरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्ले उतर विस्वाशी देव सांबाळता Moso otmo sorbes porak vakanta moja tarka deva sove murgota Sorbes porak soy sorbes porak soy sorbes porak soy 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 Sorbes porak soy sorbes porak soy sorbes porak soy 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 ताणे आमचो पिडारो काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांत माते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू कफरनावांत भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शतपतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलो आसा आनी एकदमच वळवळटा. जेजून ताका म्हळें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परती पाडून शतपतीन म्हळें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाता खाल आसां आनी म्हजे खाल शिपाई आसात आनी तांत्या एकल्याक हांव सांगतां वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबार अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळोंक ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंतीतां आनी अस्तमेतावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहमा, इसाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गींच्या राजान जेवणाक बसतलीं. पूण राजपुतांक भायर काळोखांत उडयतले. थंय लोक रोडून आनी दांत किरकळूनच आसतलो. आनी जेजून शतपतीक म्हळें, तूं वच, तुवें सत म्हणटलाय ताचे प्रमाणें तुका जावन. आनी त्याच वेळार चाकर बरो जालो. आनी पेद्रूगेर वचून जेजू ताच्या सासूक जोरान अंथरुणार पडलोली देखली. ताणें तिच्या हाताक धरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परमस करूंक लागली. देवाचें उतार हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तासोय म्हज्या मोगाच्या भयणी भयणीनो, शतपतीन दाखयलो तो विश्वास जेजूचेर आमकां दाखोवन दिता कशें एक गैर येवदी मनीस जेजूचेर विश्वास दवरता तो. आज आमी सगळीं क्रिस्तांव जावन आसा, पातयेता जेजूचेर विश्वास तांव. तरी आमचो विश्वास थीर आसा, घट आसा. ह्या आमच्या जिवितांत कश्ट आनी आयल्यार आमचो विश्वास उणें जाता. आज जेजू आमकां आपणे दिता. जशें त्या शतीपतीन आपलो विश्वास दाखयलो, त्याच भाशेन कश्टांत दुखांत आमी आमचो विश्वास थीर करया आनी सदांच जेजूचे पाट्टादार जावंक, ताचो परमस करूंक आमकां कृपा मेळूं दी म्हूण मागुया. Somestani Betolci Ormeshwara Ordana Somestani Betolci Tumpacho Zosopormon Tondomi Chorta Sorga Despori Occidana Isfora tuđe muka, Ormeshwara, Ordana, Somestani, Betolci, Ormeshwara, Ordana, Somestani, Betolci.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं दी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्खे पै सभेच्या आदावाक सरस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजांची भक्ती ह्या मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूंक. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परा ते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदे नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताच्या उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणतात. तांच्या सांगाते आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तुम पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी आनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात नांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांच्या बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कोर, आमची सोडवण कोर. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताना आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सरेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑसवॉल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरोसो दिल्या मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें परचोडीत मुखामोळे पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेसाची दया करून मागता हांव काल मरिये देव माये संगाती भाग्यवन धर्म दोत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वनंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या समेज क्रिस्ताची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलें परतन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवयस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंदराचे जीव क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरेचशे नत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सोम्या जीव क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळयो संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमेवाचे मागणे. म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमळीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुझ्या जेवण नवें करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तेन वांटून घेवन सासणाचें सूख आमकां खातर मेळचें कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धरता. देवाचे व्हड उपकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची कालसां आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालचिकेन आमची पातकां वळखून देवाची बोगसडे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानता. हांव तुजे पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या कालसान आनी सगळ्या म्हज्या बोलान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची कालसांतान दूख धरतां. म्हजी पातक्यांची काकूत कर. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. सांगता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या ठाय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आसरे काल आमी रेखता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली. उनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी.
सासवोर आदाराची माये तुजे नमोज घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड टाळण्यांनी. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान बावरूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मोजत कर. सबार पावटी आनी भोगतीपणान कुंभसराचो आनी कोमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. कोश्टां उपरादे मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटी रावना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव संवसारांत भितर सरता ते घडयेर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यंत हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजें जतन कर. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग सासवत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोद पदवीदारा आनी काकुचारा देवा, जाणे मनशा कुलाक आदार दिवचे पासत निर्मिलायन आंकवार मारी जावन आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगल भाव भयणीनो, थोडो वेळ आमी देवकार घालीत जावं जी देणी देवान म्हाका फावो केल्यान आमचे मायेचे मोजतीन. तेच परी विस्वासान आमी देवाच्या मुखार आमची गरजो आमच्यो आंगवण्यो ताच्या मुखार आमी दवरुया. आमचे मायेक आमी आतां उलो मारुया. सासवोर आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये, चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां. सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांवें सत मानतां. म्हज्या सासणाच्या सालवासांची कोट्टा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मदतीन हांव जोयत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हणून. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयून पूण भियेता पातकाचे ताणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवत आदाराची माये,
निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जताय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी ओ दुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या माग पोरचे पासून जाशातीन देवाच्या मनयाची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या अस्तऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो शास्त्राचो आशियो. तुका केला आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थया ए सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या रूपकार आमी मान दिता आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवर चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. Mogalmai magmoć pasun, sorgali tu Jesu. Pois mon corpa mor corvorian, Cine costorian. Qual mai ustonata, or sola moi mecha. Sambal musoy tu baragya, gordia mogan tuja. Mogal mai magmoć pasun, soknay pamboy laka. Sorgin sats ng tuzmogani, onot pasolaka. आमच्या इगोर्जेन मोस्तू भागवंत आसात आनी सगळे फेमस भागवंत म्हणल्यार भागवंत जुजे. कितें कारण आसा भागवंत जुजे इतलो फेमस आसा म्हणून? ताजें कारण आसा पयलें म्हणल्यार ताका जेजूचो पांय म्हणून इंचून काडलो. दुसरें आसा तो नॅझरेथ कुटुंबाचो नॅझरेथ फॅमिलीचो मुख्य आसलो, ओडील आसलो. तिसरें म्हणल्यार आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक जोझफ जुजे जो वो जोस्फीन नांव दवरतात. आमची इगर्ज म्हणल्यार मोस्ट इगर्ज मुंबय शहरांत आसूं दी की इंडियान आसूं दी हे भायले गांव मोस्ट इगोर्जीचें नांव भागवंत जुजे नांव दिलां. आनी लास्ट म्हणल्यार आमचे धार्मीक संस्था पाद्रीचे वा माद्रीचे आसूं दी ते भागवंत जुजेचे चिंतनान काम लोकांची सेवा करतात. डिसेंबरची 8 तारीख 1870 पोप पायस IX भागवंत जुजेक पेट्रन ऑफ द युनिवर्सल चर्च म्हणून मान दिलो. ह्या वर्सा 150 इयर्स जाला म्हणल्यार 150 वर्सां जालीं आनी पोप फ्रांसिसान ह्या वर्स इयर ऑफ सेंट जोसेफ म्हणून घोशीत केलो.
आमी शुभ वर्तमान वाचल्यार भागवंत जुजे विशीं आमकां चड खबर मेळ्ळिना. मॅथ्यू आसूं दी, मार्कूस आसूं दी, ल्युकस आसूं दी व जॉन आसूं दी, आमकां कळटा की ते भागवंत जुजे एकय उतर उलोवंक ना. पण भागवंत जुजेक इतलो व्हडलो मान कित्याक आमी दितात? ताचें कारण आसा. सर्वस्व देवान ताका कितें सांगलें तो ते फारी केलो. आपलो धर्मीक कर्तव्य म्हणल्यार रिलिजियस ड्युटी उतरान आसूं दी व स्वप्नान आसूं दी, त्यांनी ते सगळे फारी केले. आमी इंग्लिशान ताका म्हणटात फिडेलिटी. येस, ही वॉज अ मॅन ऑफ फिडेलिटी. आमी ह्या नवेनाक नियाल करुया कशें भागवंत जुजे सर्वेस्व देवाक उतराक मान दिलो वो हाव वॉज ही अ मॅन ऑफ फिडेलिटी. पयलें म्हणल्यार भागवंत जुजे एक सुतार आहलो. ताका जाणवी आहली की तें सर्वेस्व देव आमचे जिविताचो राय आसा म्हणून. ताका स्वप्नान सर्वेस्व देवाचो एक दूत दिश्टी पडलो. ताका सांगलें, जुजे दाविदेचे पुता, मारयेक तुजी पत्नी घेवंक भिवू नाकात. न्हिदेंतलो उठून देवदूतान ताका कितें हुकूम दिले त्या प्रमाणें जुजेन तें फारी केलें. मारयाक पत्नी कशी तिका स्विकार करली. दुसरें म्हणल्यार जेजू जल्मलो उपरांत हेरोद राजा बालकाक मारूंक पळयतलो. जुजे स्वप्नान दूत दिश्टी पडलो. ताका सांगलें, उठ, बालकाक आनी त्याची आवयक घे आनी इजिप्त पळोवन वच. जुजे उठलो आनी बालकाक आनी त्याची आवयक त्याच रात्री इजिप्ताक पळोवन गेलो आनी हेरोद मरसोर थंय तो रावलो. ह्या संवसारांत मोस्तू कोश्ट, दूख आनी दुश्मन आसात हे भागवंत जुजेक खात्री आहली. ताका देवाचें उतर वयर केन्नाच दुबाव येवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत कोश्ट, दूख, प्रॉब्लेम येतले, पण आमी जर देवाचे उतराक घोट आसल्यार आमकां कांयच घोट आनी कांयच प्रॉब्लेम येवचे ना. आमी आमच्या जिवितांत कशें आमच्या जिवितांत भागवंत जुजे सारको आमी देवाच्या उतराक मान दिवचें. व हाव कॅन वी बी अ मॅन ऑर अ वुमन ऑफ फिडेलिटी? पयलें म्हणल्यार आमचो भावार्थ. आमकां गोत्तू आसा जेजू क्रुसार आपलो जिवीत दिवन जिवीत जालो आनी आमकां साल्वेसांव दिला. भागवंत पावलूस इफिशियनांक चीट बरयतना आमकां सांगता, आदी पयस आसल्यांक तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवट त्याचे रक्ता वरवीं तुमी सगळीं लागीं हाडल्यात. आमी सर्वेस्व देवा वयर आनी जेजू वयर घट भावात दवरिचे. जो जेजू आमचो सोमी आसल्यार कोण दुश्मन व मोन आसूं दी आमचें कांयच करूंक जायना. आमचो भावार्थ आमचो त्राण आसतलो. आनी दुसरें म्हणल्यार देवाचें उतर. पवित्र पुस्तक देवाचो उतर आसा. आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार सर्वेस्वर आमच्या काळजान उलयता. ह्या संवसारान मोस्तू मनशां आसात, तांकां शांती आनी समाधान आसा आनी त्याचो कारण आसा कित्याक तेमी देवाच्या उतराक तेमी घोट धरून दवरल्यात. ते तेमच्या जिवितांत ते पाळवतात. आमी पोरने कोरारान स्तोत्र पुस्तकाक वाचल्यार आमकां कळटा, सर्वेस्व देव आपल्या उतराक धाडून मोस्तू मनशांक बरेपण हाडलें. जर आमी आमच्या जिवितांत सूख आनी शांती जाय तर देवाचें उतर आमकां शांती दिता. मनशाच्या उतरान आमकां शांती आनी समाधान मेळची ना. तिसरें म्हणल्यार साक्रेमेंटान आमी भाग घेवचे. साक्रेमेंट आमकां स्वर्गाची वाट दाखयता. आमी साक्रेमेंटान भाग घेतल्यार आमकां जेजूचें दूख, कोश्ट, मरण आनी पूर्ण जीवन आमकां उडास येता. साक्रेमेंट आमकां 2 वाट दाखयता. पयलें म्हणल्यार देवाचो मोग आनी दुसरें म्हणल्यार आमचें पेलाचो मोग व पेलाची सेवा.
आनी चवथें म्हणल्यार आमी आमच्या जिवितांत जेजूक अर्पीत करूंक जाय. जेजूक आमच्या काळजान आमी घेवंक जाय. आमी आमच्या जिवितांत जेजूक अर्पीत केल्यार आमकां जेजू सांगाता एकवट अनुभव आमकां मेळटले. आमचें जिवीत जेजूच्या हातान आसतलें म्हणल्यार खंयचेही कॉस्ट आनी दूख आयल्यार आमकां तें सोसूंक जातलें. आमी ह्या सर्वे नविनांक आयल्यात. ह्या नविनांक आमी मागणी करुया. भागवन जुजेक आमी सर्वेस्वर देवाचे उतरांक मान दिवंक आनी आमच्या जिवितांत कितें योजना आसा तें आमकां करपा मागूंक आमी आज ह्या नविनान आमी मागुया. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मात जावं. Ebo convale anquar Marie, uгras dor, की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजू आमचो सोडवणदार हे दोनी आसा आमचे मुखार. मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू, उगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपाच्या आल्तऱ्या वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपोपर्यान. तुज्या दुयेल दोळपणान आमच्या मोती गिन्याना वयर तुजे सोत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकूंक शिकय. आनी तुज्या थोड बळान सगल्या कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. मागुया. आमच्या पिडेवंटा पासत आमचो आदार सुम्याच्या नबार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचें सोवें आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थांव तुका सुम्यो देवा, तुजे भुरग्यांक फाब कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पळोवंक सासनाचें दादसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार बाट टाकूंक, तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागणे वरवीं सोर पोदविदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. आमेन. Moi poveci cantau
तुझ्या पाया लागली तुझे वैनीन मालक तुझा ओळख तुझ्या सुख-दुःखाचा Credo santos conduc tuce, mai tu castel pavel. Media voitea sacramenta, sorbot namaskar koya. प्रार्थूया देवा ह्या उजपांच्या साक्रामेंतांत तुजे कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पिस्तेर ह्या वरवीं आमी सोदंकाल बगूंक तुजे सोडवणीचो फोड तुजो जे येताय आनी रात चलयताय सासनच्या सासनांक आमेन. सदोय जावं देव, सदोय जावं ताचें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावं ताचें भोव आमोलीक रोगोत, सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत, सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावं देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक संभोव, सदोय जावं तिजें अनोदवन कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये, सदोय जावं भाग्यवंत जुसे तिजो भोव निर्मोल पोती, सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. Soloy usga kontini, Marie Pau pratawami, Marie Pau duki kontini, Pirestan polvoriani, Falja vistan Jerusalem, Golai plin som dosportu, Marie Pau tu pawangka, Marie Pau tu pawangka.
Pausulius Yakotini, Marie Pau Pratawani, Yadnikan Paumatituina, Opsai Pagras Murtian, Amitan Chikon Kungaitya, Sangati Supi Sota, Marie Pau Tupawangkan, Marie Pau Tupawangkan, Pausulius Yakotini, Marie Pau Pratawani, Marie Pau Angkat Nastolia, Amcikai sa Angela, Tangkai tujuh de malasnya, Berasambay by Titunya, Marie Pau Tupawangkan, Marie Pau Tupawangkan, Pausulius Yakotini, Marie Pau Pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी Amen. आमेन.